फुडें घेवन चलप आनी जो अंतीम व्यक्ती आसा सोसायटीन समाजान ताज्या मेरेन पावप रिचींग द लास्ट पर्सन इन सोसायटी हे काम आमी ताजेच आशिर्वाद घेवन आनी ताजे विचार घेवन फुडें सरतले। हांव सगळ्यांक आमच्या भावांक भयणीक वडिलांक दर एक पर्रीकारांक पर्रीकार फॅमिलीक आनी गोंय भरसून जितले लोक मनोहरबाईक मान दिवपाक आनी श्रद्धांजली दिवपाक ह्या स्थानाचेर येयल्ले आसा, आमचे शुभेच्छा कोरान येयल्ले आसा, तुमकां काळजानसून देव बरें करूंक म्हणूं सोदता। मनोहरबाई हो एक विचार जावन आसा, हे आमी मनान दवरया आनी गोंय दवरपा खातीर फुडें सरया। थँक्यू व्हेरी मच। कळंगूट मतदारसंघात जे कंटेस्टंट कॅन्डिडेट आसा फ्रांसिलिया रॉड्रिगीज, हांव रिफ्रेशमेंटाचे प्रोविजन केलेले आसा। जर कोणें आस्वाद घेवंक ना तेंच्यांनी विनंती करता रस्त्याच्या ते बाजूक रिफ्रेशमेंट